नमस्कार, येवकार तुमकां हब गजाली कार्यावळीन 5 मार्च सावन गोंयभर शिगमोत्सव सुरू जाता आनी ते निमतान वेगवेगळ्या शारांनी परेड्स जाता. आतां फाटलो अनुभव घेत जाल्यार आनी फाटल्या वर्साचो अनुभव घेत जाल्यार आमी हें पळयलें की ह्यो परेड ज्यो सुरू जाताल्यो त्यो सोंपता म्हणसर दुसरो दीस येतालो. कांय कडेन 7 आनी 6 सुद्दां परेड सोंपिल्ल्यो आसा. अशा वेळार आयोजकांचेर बी प्रश्नचिन्ह येता की तुमी जर आयोजन सारकें करूं ना जाल्यार हो लेट जाता म्हणून. त्या वेळाचेर आमी कांय अशा रोमटामेळ ग्रुपां कडेन उलयल्ले आनी सर्तकां कडेन उलयल्ले आनी तांणी सांगिल्लें आमच्यो वेगवेगळ्यो सुचोवण्यो आसात, त्यो सुचोवण्यो जर तुमी इन्क्लूड केल्यो जाल्यार हो सगळो प्रोग्राम बेगीन सोंपपाक शकता, म्हणजे फांतोडेर म्हणसर पावचो ना. आतां तोच विशय घेवन आमी आमच्या स्टुडियोन आपयल्ले आसा 2 मानेस्तांक जे स्वता ह्या शिगमोत्सवान पार्टिसिपेट जाता आनी ताजे अविभाज्य अंग आसा. पयलीं पासून आमचे बरोबर आसा रघुवीर शिरोडकर. रघुवीर शिरोडकर हो स्वता वाजयता, ढोल वाजयता, तासो वाजयता, पार्टिसिपेटूय जाता, जजूय आसता खुबशे कडेन. आनी आमचे कडेन आसा विघ्नेश नायक मास्तर. विघ्नेश नायक मास्तर ही उपाधी किंवा पदवी त्याच लोकांक मेळटा जे लोकांक शिकयता, म्हणजे तो एक वेगळ्या लेवला मनीस आसता आनी तो एक्सपर्ट गुरू म्हणून आसता. सो सुरू करता तुजे कडल्यान. फाटल्या फावटी तुवें एक व्हिडियो काडलो आनी तो बरोच व्हायरल जालो आनी त्या टायमार व्हायरल जालो जेन्ना लोक जागरणां काडटाले शिगम्या खातीर. ह्या फावटी जर तो सगळो वेळ आटोक्यान हाडपाक जाय जाल्यार कितें करचेंशें तुका दिसता? लास्ट टायम व्हिडिओ काडचे पयलीं म्हणजे जसं तुम्ही म्हटलो जागरणां काडटाले, ती जागरणां अनुभवलेली हांवें आनी त्या त्रासांतल्यान गेल्या उपरांत म्हाका दिसलें की आमी तर एक थंय एक्टिवली काम करताले, पण लोक जे स्पर्धक पळोवपाक येतात, लोक स्पेक्टेटर म्हणून, तेंचे काही विशय आसतले. सो ते कन्सिडर करून आमी जशें म्हणटात की कला जी आहा ही गांवांतली कला, ही संस्कृती जी सगळी आमची आहा ती फाल्गून म्हयनो जसो जसो सोंपून तो स्टार्ट जाता फाल्गून म्हयनो, तितून आदी संस्कृतीन लोक सगळे आपले नमन घालपाक जशे देवळा कडेन वताले नमीक आनी हेका चतुर्दशीक, तेन्ना मागीर तो म्हाका दिसता खंय तरी रवी नायक जेन्ना मुख्यमंत्री जाले तेन्ना ताका एक स्टेट फेस्टिवल किंवा तो स्पर्धा ह्या निमतान सगळ्या शहरांनी जावची अशी एक तेजे फाटल्यान ह्या बॅकग्रावंड असलो आनी ती आतां सगळ्या गोंयभर वेगवेगळ्या शहरांनी जाता. पण सुरवातीक जेन्ना आमी पळयताले की तेन्ना ती एक 4 बीन शिगमोत्सव जसो स्टार्ट जालो ती सोंपता म्हणसर 9 बीन जातालीं. तेन्नाय मेळ आसताले. आदी म्हाका दिसता ते गावण्या, मडकय, डोंगरी हे व्हडले व्हडले तेन्ना मेळ आसताले. ते सगळे मेळ जर पळयले ओवरऑल जाल्यार एक 9 सवाय 9 म्हटल्यार हो रोमटामेळ आनी शिगमो चित्ररथ स्पर्धा एकूण सोंपताली. बक्षीस बीन दिल्या उपरांत खावन जेवन लोक सगळे आपल्या घरा पावताले. पण आतां एकंदरीत परिस्थिती अशी आहा की 11 जाता स्टार्ट जाता जाल्यार सुद्दां लोकांची रोमटामेळ हे काही स्टार्टूच जाल्ले आसना. 11 म्हणसर 11 सोड, तेच्या मुखार पुरवांनी मांद्रे म्हाका दिसता हांव लास्ट डे म्हणून गेल्लो पळोवपाक, 5 बीन रोमटामेळ स्टार्ट जाता. म्हणजे ते न्हिदता गाडयेन येवन, कोण तरी म्हणटा की 5 आमी गांवान आपल्या न्हिदलेले, आमकां कळ्ळें की आमचे 5 जातले म्हणून आमी बश्योच लेट सोडल्यो 5 आनी ते संक येवन मागीर तेंचें सादरीकरण करता. येतनाच लेट. हय, आतां शिगमो हो गांवांतल्यान सिटीन हाडलेलो कित्याक, जेणे करून सिटीन लोक हे जे कले कडल्यान पयस आहा, जे कमर्शियली लोक कितले पयलीं आपले गांव सोडून सिटीन येयल्या धंदो वेवसाय कामा खातीर, तांकां हो पळोवचो तेंच्यांनी. ती जी भुरगीं तेंची आहा तांकां ह्या गांवांत कितें जाता, आपली संस्कृती म्हणजे कितें, हे सगळो अनुभव तांकां येवचो ह्या अनुशंगान तेजें आयोजन जाल्लें. पण भुरगीं जी आहा ती 7 किंवा 8 म्हणल्यार न्हिदलीं. मागीर गांवचो जो इतर सुद्दां लोक शहरांतलो आहा तो मॅक्सिमम रावन एक 10 रावंक शकता. पण ह्यो गोश्टी जर तांकां पळोवंकूच मेळूंक ना जाल्यार मागीर ते कोणाक लागून करप तर. आनी जर ते करप आनी तेजी जर ती फुडें जर व्याप्ती वाडूंक जाय आनी ताका बरें एंगल येवंक जाय जाल्यार ही जबाबदारी आयोजकाची एज वेल एज स्पर्धकांची ही, आनी स्पेक्टेटरांक म्हणून आमी कांय म्हणूंक शकना. आयोजकाची आनी स्पर्धकांची ही जबाबदारी आहा की हेका डिसिप्लीन हाडप. आतां डिसिप्लीन हाडटले जाल्यार काही तुमचे आमचे करून ते फाटी फुडें करून फुडें उलोवया. पूण तुमचे कडल्यान सुरू करता की आतां म्हाका दिसता पोरूय तुमी मातशे सोंसला आसतले लेट म्हणसर. सो कितें केलें जाल्यार मागीर ताजेर मागीर डिस्कशन करलें की हो जो वेळ आसा पळय तो कमी वेळानूच सगळे इव्हेंट सोंपतलो. सुरवातेक आतां सुरवात जाता ते अंत्रूज म्हालांतल्यान फोंड्या. म्हणजे आयोजन समिती आसा, आयोजन समितीक
सरकार एक टुरिझम डिपार्टमेंट जबाबदारी दिता ही कार्यावळ तुमी करून घेवची. फोंड्याच्यान उलोवपाक गेल्यार आमी जेन्ना वयताले, जेन्ना मडकयचो रोमटा मेळ येतालो, आतां रघुवीरान सांगलें तशें दोंगरेर जावं मागीर सावयवेऱ्यां, गावण्या, माड्डोळा, प्रिवोळा ह्या भागांतल्यान फोंड्या रोमटा मेळ येताले. आनी 4 म्हणल्यार स्पर्धा सुरू जाताली. स्पर्धा सुरू जाली आनी तेन्ना कितें जातालें, रोमटा मेळ किंवा लोकनृत्य जी पथकां आसा ती एका चालीर वयताली. एका चालीर वयताली आनी रोमटा मेळाची चडांत चड एक 2 मिनटांची मोड आसताली जी परिक्षकांक दाखोवपाची आसताली. ती जाली की कवर जाताली. 7, 6:30, 7 म्हणल्यार चित्ररथ सोडपाक वेळ मेळटालो आनी 10, 10:30 म्हणल्यार सगळें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जावन सगळी स्पर्धा संपुश्टान येताली. आतां अशें सुरवात जाली की जेन्ना आवेडेकार समाज बोरी हो रोमटा मेळ स्पर्धेक येवपाक भायर सरलो तेन्ना तेंच्यांनी वादनान मातशी वाड केली. म्हळ्यार वादन वाडलें. एक आमी 2 मडी घेताले जाल्यार आवेडेकार समाज हे 4 मडी दाखोवपाक लागले. आनी 4 मडी दाखयता आसतना नाचपूय ते 4 मडी बरोबर 4 तरेचे नाचप असो प्रकार सुरू जालो. म्हळ्यार एक्चुली तो आसा प्रकार पयलींच्यान आसा. म्हणल्यार कशें आसतालें, नमन घालता तेन्ना चतुर्दश जाता त्या दिसा नमन घालून ते आमी गांवांनी खेळ खेळटा. ते आवेडेकार समाजान गोंया समोर हाडपाचो प्रयत्न केलो. तेजें श्रेय वयता तेंचो मास्तर प्रमोद हरमळकर सर. ते आतां आमचे मदीं ना. थंयच्यान तो एक टायम लिमीट वाडत गेलो. टायम लिमीट वाडत वयतकीर तो सगळो जजीसा फुड्यान परफॉर्मन्स दाखयता म्हणल्यार 5 मिनटां 10 मिनटांचे आनी आतां ती जवळ जवळ 20 मिनटांचेर पावल्या. आनी ही संस्कृती जेन्ना फोंड्या महालांतूच आसताली ती भायर पावली. दोंगरेर आसताली, सांकवाळेचो एक मेळ येतालो, ती आतां भायर पावली म्हणटकूच सांग्यार तेंच्या गांवांत जातालेच पूण ते स्पर्धेक येनाशिल्ले. नॉर्थ पॉयंटात ते सावथ पॉयंट. खंयच्या वर्सा म्हणसर स्पर्धेक येनाशिल्ले ते? म्हाका हें आसा ते अनुभव आसा ते हितूंतल्यान पायीक देव रोमटा मेळ म्हणून पयलीं म्हाका दिसता सांग्यार स्पर्धा सुरू जाल्या तेज्या पयलीं पायीक देव म्हणून एकाच वाड्याचो सांग्या वयलो एक मेळ येतालो. आनी 2015तल्यान पायीक देव शिगमोत्सव समिती म्हणून सगळे सांग्या वयलो मेळ एक सुरू जालो. रोमटा मेळ सांग्या वयल्यान सुरू जालो. तेज्या पयलीं ते येताले पूण एकूच वाडो येतालो. तितून केपेचो कटेकार शिगमोत्सव म्हणून येतालो. तेज्या नंतर 2013 कुडचड्यार सुरू जालो. 2009 सावड्डे सुरू जालो. सावड्ड्याय सुरू केलो प्रमोद हरमळकर सरान. तो एक मार्गदर्शक म्हणून वयतालो. 2013 कुडचड्यार सुरू जालो. थंय म्हाका संदी मेळ्ळी मार्गदर्शन करपाची. थंयच्यान मागीर सांग्यार मार्गदर्शन करपाची संदी मेळ्ळी. थंयच्यान जे रोमटा मेळ वाडत गेले तर टायम लिमीट वाडलो. टायम लिमीट वाडलो म्हणटकीर ते आयोजन समिती कशें आसतालें की वयतले रोमटा मेळ आपले एक 5 मिनटां दाखयतले वयतले. पूण तें पॉसिबल जालें ना. टायम लिमीट वाडत गेलो म्हणटकीर रोमटा मेळ सुरू करपाची परेड सुरू करता तो एंड टायम पर्यंत सोंपता तो टायमा पर्यंत हे 10-12 रोमटा मेळ कवर जाता म्हणल्यार 4 वरां वचपाक लागलीं. 3 ते 4 वरां वचपाक लागलीं. चित्ररथ फाटीं उरपाक लागले. पण चित्ररथ पळोवपाक लोकांक मेळनाले. चित्ररथ हे आकर्शण आसतालें हय तेन्ना. आनी आतां रिवर्स जायत गेला. रोमटा मेळ आकर्शण जायत गेला कित्याक गोंयचो यूथ आसा तो रोमटा मेळान चड येवपाक लागला. चित्ररथ आसात. चित्ररथ आपली कला ते दाखयताच ना म्हणना. पूण तेंचो जो वेळ आसा ते कितें करतात ते येता जजमेंट तेंचे जाता ते एक चडांत चड 3-4 मिनटां ते आपले मुवमेंट्स बीन दाखयतात ते वयतात. तेंचो टायमाक आजून पर्यंत कोणाकूच प्रॉब्लेम जावना. प्रॉब्लेम सुरू जाला तो रोमटा मेळ वाडल्या. सादरीकरणाचो टायम लिमीट वाडला. पयलीं कितले मिनटां सादरीकरण? चडांत चड 2 मिनटां. 2च मिनटां म्हणजे जजा मुखार 2च मिनटां. ओके. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु. दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.
आनी खुबश्या फावटी आमी पळयलां की ते रोमटा मेळ आसता फुडें या फुडें या फुडें या म्हणून ते म्हाका दिसता ते सादरीकरण करीत येता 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 तेन्नाय वेळ जाता पूण ते आतां कशें जालां प्रामुख्यान म्हाजें मत हांव खूब वर्सां जालीं हें सांगता कमिटीक म्हणल्यार त्या दिसा सांगपाची संदी मेळटा आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाची संदी मेळटा आयोजन समिती आसता आतां टायमींग जर तुमी रोमटा मेळाक 4 दिता जाल्यार तें इनॉग्रेशन आसा तें एटलीस्ट 3:30 जावपाक जाय इनॉग्रेशन जालें म्हणटकूच आयोजन समितीची जबाबदारी आसता की फॅन्सी ड्रेस सुरू करपाची फॅन्सी ड्रेस आतां कितें आतां भुरग्यांक खूब आवड जाल्या सोशल मिडियाचेर हें प्रकरण वाडल्या प्रमाणे इतले भुरगे येता फॅन्सी ड्रेसाक खूबच येता म्हळ्यार एक जजमेंट क्रायटेरिया आसा किंवा जजमेंट स्पॉट आसा फॅन्सी ड्रेसाचो तो वेगळो जावपाक जाय ओके म्हणजे ती वेगळी माची आसा वेगळी माची आसपाक जाय ओके किंवा वेगळो खंय तरी जागो एक सिलेक्ट करून आतां बिचोले बीन जाता बिचोले इनॉग्रेशन जाता थंयच फॅन्सी ड्रेस पयलीं कवर अप जाता ओके तशें सगळ्याक जावचें दुसरें आसा तें लोकनृत्य आसा लोकनृत्य पयलीं जवळ जवळ 15-16 ग्रूप येताले आतां चडांत चड 5-6 ग्रूप पळोवपाक मेळटा तांकां जर पार्टिसिपेशन तांकां काय वाटेर आपली जी परेड सुरू जाता थंयच्यान थंय पावसर जजमेंटा कडेन पावसर तांकां टायम मेळना ती कला वाटेर दाखोवपाक तांकां कशें तरी चालीरूच वयचें पडटा बट तांकां एक सोल्युशन आसा जजमेंट तेंच्या जाग्यार पळय खंय जातलें त्याच जाग्यार तेंच्यांनी एक 5 मिनटां किंवा 10 मिनटां तेंची कितें आसा ती परफॉर्म करून वचपाचें तो पर्यंत रोमटा मेळ थंय सुरू जाता परेड सुरू जाता रोमटा मेळ ज्या जाग्या वयल्यान जजमेंटा कडेन पावता तो पर्यंत ह्यो दोनूय स्पर्धा सोंपता आनी रोमटा मेळ सुरू करपाची जबाबदारी आयोजन समितीची आसा कितले वर्सां जाले हांव फोंड्याच सांगता खूब जाणांक म्हाजे कोण बरे वळखीचे आसा तांकां सांगता बाबा एक टायम लिमीट सेट करा तुमकां अंदाज आसा गोंयान 15 रोमटा मेळ आतां सद्याच्या परिस्थितीन 15 रोमटा मेळ मिनिमम येतले एक रोमटा मेळ जर जजीसा फुड्यान 15-20 मिनटां परफॉर्म करतलो जाल्यार ताका जजीसा फुड्यान पावपाक आनी जजीसा फुड्याच्यान एक्झीट जावपाक हो सगळो टायम जर 45 मिनटां जाता जाल्यार एक रोमटा मेळ 45 मिनटां जर थंय प्रेजेंट करतलो जाल्यार 15 रोमटा मेळाक टायम कितलो लागलो सो आयडियली टायम आमी कॅल्क्युलेट करतना जजा मुखावेलो टायम कॅल्क्युलेट करचो पडटा हय हय तितून म्हाका सुचनशें दिसलें कारण हांव प्रॅक्टिकली लास्ट इयर जेन्ना स्टेजीर आसलो तेन्ना कॅमेराचेर जेन्ना हांव तो म्हाजो विशय मांडलो तेन्ना होच एनालिसीस हांवें केल्लो एज वेल एज हांव लास्ट इयर एक म्हाका वास्को जजींग करपाची संद मेळ्ळी सो ते प्रत्येक शिटार हांव सगळ्या ग्रुपांचो टायमिंगूय बरयतालो म्हणजे ते स्टार्ट जावचे पयलीं आनी एक्झीट जशें मास्तरान म्हटलें तें खरें आहा तेजें कशें खरें की पयलीं जे रोमटा मेळ येताले न्ही ते एका मोडीचेर रोमटा मेळ सगळे वाद्य सोंपताले चडांत चड 2 मोड आनी ती मोड कशी आसताली जी आमी नॉर्मल वाजयता ती एका धपक्याक घास्स करून सोंपली आतां कशें आहा आतां जशें जशें कॉम्पिटिशन वाडलें काही भुरगे बरे एड जाले इंस्टाग्रामाचेर जशें एक ते रिल्स वता सो ते एक इंटरनल हें कितें म्हणटात तशें कॉम्पिटिशन वाडटा आपलो गांवचो मेळ हें ते तशें सो ते प्रेजेंटेशन जी क्रायटेरिया तेणें क्रिएटिविटी वाडटा सो एका रोमटा मेळाक पयलीं त्यो गुडयो म्हणजे त्यो काट्यो हातीन घेतल्यो गुडयो हातीन घेतल्यो सत्री आनी ती हप्तागिरा आकाश इतले पुरती जो एक रोमटा मेळ आसलो तितून काही आतां वेगळे हे पार्ट एड जाले तितून पालकी एड जाली तितून रथ एड जालो कोणी आतां फाटल्या काय दिपचंदी सगळे अशें मिक्स करून ते आतां रोमटा मेळ येता पण इट इज अ कला आमची ती प्रेजेंट जाता कोण आपली नमन घालता अशे विशय जाले आतां जर आमी म्हटलें जशें मास्तरान म्हटलें की एक रोमटा मेळ हांवें जो पुरो अभ्यास केला त्या प्रमाणे एक रोमटा मेळाक कमीत कमी 35 मिनटां थंय ते काडटा आतां 35 मिनटां कशीं रोमटा मेळ पयले भशेन ते आतां ल्हान ना एक रोमटा मेळ 100 लोकांच्या वयर पार्टिसिपंट्स आसता फुडल्यो लायन मदीं वाद्य तेच्या फाटल्यान मागीर आनी काही लायन अशी जर ती म्हटली न्ही जाल्यार ती तांकां ते डिस्प्ले ते नाच जे आसता स्टेप्स तेही जजांक दाखोवपाचे आसता सो ते दाखोवपा खातीर तांकां वाद्य स्टेजी कडल्यान ते स्टार्ट पयलीं जातात पळय त्या वेळार तो येवपाचो वेळ आहा थंय ती तेंची एक 10 मिनटां वयता 20 मिनटां तांकां वयता तेंची मोड सगळी जी सेटअप आहा ती दाखोवपाक आनी थंयच्यान एक्झीट जावपाक आनी एक 10 मिनटां अशें जर एकंदरीत जर कॅल्क्युलेशन केलें एका मेळाक 35 मिनटां जर गेलीं जाल्यार आतां तेणें सांगलें त्या प्रमाणे 15 मेळ जर आहा न्ही जाल्यार ते थंयच्यान एक्झीट करपाक तुमी चिंता की कितलो टायम वयतलो तो 15 मेळ पोरू कितें जालें कितें जालें तुका आनी कितें सांगपाक सो तें जर कन्सिडर करीत जाल्यार हें आतां लोक कितें उलयता भायर की हे सगळें प्रेजेंटेशन तेंच्या स्टेजी कडेन जाता ज्या जाग्यार ल्हानसो क्रावड आसता ते आमकां ते नाचता ते कांय पळोवंक मेळना आमी फक्त तांकां आमच्या दोळ्या मुखारल्यान ते चलत पळयता मागीर आमी नेमके पळप कितें
आनी स्टेजी कडेन सगळो लोक वचूंक शकना कारण थंय इतली गर्दी पडटा. आयोजक आसता ते आसताच, काही क्रावडूय आसता तो आसता, मागीर तेंच्याय भितरले जे कोण पार्टिसिपेट जाल्ले आसता तेय येवन थंय दुसरे मेळ पळोवपाक रावता. सो एकंदरीत थंय गर्दी पडटा. सो लोकांक हेजो प्रदर्शन जे कलेचो जो कितें एक्च्युअली जो स्टार्ट जाल्लो पळय जी कला लोकांक पळोवपाक म्हणून तो थंय मायनस जाता. म्हणून सजेशन अशें आसलें की जो कलाचो जो टायमींग आहा तेंचो ते 15 मिनटान अख्खें कशें कवळटलें. मेळ येवप वचप आनी 5 मिनटां भितर तेंची त्यो मोडी फास्ट दाखयल्यो जाल्यार तो टायमींग जर कन्सिडर करीत जाल्यार एक रोमटा मेळा खातीर समज एक 4 ते वरां धरलीं आमी 8 ते 12 सुद्दां मॅक्सिमम अशें धरलीं जाल्यार हो जितूंतल्यान ते भायर सरूंक शकता. आनी जशें ताणें म्हटलें की चित्ररथाचो प्रॉब्लम ना तें तेंचें सारकें. कारण पळोवन आमी पयले रोमटा मेळ जशे गेले मडगांव आमी 7 जालीं किंवा 6 जालीं एका वरान चित्ररथ सगळे कवर जाले. ते फक्त येता मुवमेंट केले गेले. ते मोस्टली मुवमेंटाचेर आसता गाडयांचेर. सो टायमींग जो आहा न्हू हेंचो आपलो रोमटा मेळाचो तो शॉर्ट जावंक जाय. आनी काही डिसिप्लिनरी जे कितें सजेस्ट करूंक दिसता ते आमी उलोवया हेजेर. पण ओके, तुमचें कितें म्हणणें फाटल्या फावटी कितें जालें जाका लागून फाटल्या फावटी जावपाचें कारण हांव कोणाक ब्लेम करना, पूण जाता कितें जेन्ना कमिटी आयोजन करता, सरकार सपोर्ट करता, तशें इनॉग्रेशन जालें तशें एक वर्स आतां म्हाका दिसता 2017च्या इलेक्शनाक कोड लागलेलो, कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो. तेन्ना प्रत्येक जाग्याचेर शिगमो 10 म्हणल्यार सोंपला. ही जबाबदारी कोणाची? आयोजन समितीची जायना, पार्टिसिपंट्साची जाता. पार्टिसिपंट जर खरेंच आपल्याक गरज आसा की आपली कला दाखोवपाची जाल्यार ते वेळार येवंक शकता. हें प्रूव जाल्लें आसा हेचे पयलीं. ओके, हें प्रूव जालां आनी आतां सुद्दां तें कंट्रोलान हाडपाक इजी आसा. इनॉग्रेशन कोण तरी बाबा तुमचे आमदार जावं मिनिस्टर कोण येवन जे इनॉग्रेशन करता तांकां मातशें रिक्वेस्ट करपाक जाता कमिटीन की तुमी मातशें बेगीन येयात. आमी आमचे 4 म्हणल्यार इनॉग्रेशन करता, फॅन्सी ड्रेस सुरू करता. फॅन्सी ड्रेस एक ल्हान भुरगीं तरी टायमार येता, पूण ते कार्यक्रम पयलीं जावन वयता. आनी जर आयोजन समितीक दुसरो एक पर्याय आसा, 15 रोमटा मेळ आसा जाल्यार स्ट्रिक्टली हें करचेंच पडटलें. म्हाज्या अनुभवांतल्यान सांगता हें करचेंच पडटलें, लॉट्स काडपाचे. ओके, 2.5-3 म्हणल्यार ग्रूप लिडर्स प्रत्येक मेळाचे, 2.5-3 म्हणल्यार कमिटी ऑफिसान खंय जें आसा खंयच्या जाग्यार आसूं ते येवपाचे, तुमचो लॉट काडपाचो, अमक्या टायमार तुमचो रोमटा मेळ. तांकां टायम दिवपाचो. टायम 5 सुरू. हे जर सगळी कार्यावळ रोमटा मेळ जर 5 सुरू जायत जाल्यार हे सगळे 12-12:30 म्हणल्यार आटोप्यान येवपाची सामकी 100% चान्सीस आसा. आनी दुसरी गजाल जाता कितें खूब जाण म्हणटा आमी कामाक वयता, हे वयता ते वयता. मान्य करता, कामाक वयता सगळे मान्य करता. पूण म्हाज्या अनुभवा वयल्यान हांवें पळयलां, हांवें जवळ जवळ सगळे रोमटा मेळ मार्गदर्शन केल्या गोंयचे सगळेच. एक दोंगरेर सोडलो, एक सावड्डे सोडलो जाल्यार आनी एक शिरोड्या सोडलो जाल्यार 3 जागे सोडले जाल्यार मॅक्झिमम रोमटा मेळ म्हाज्या मार्गदर्शनाच्यान भायर सरले. आनी प्रत्येक भुरग्यांक हांव वळखता. भुरगो हो थंय 5:30-6 म्हणल्यार कसो तरी त्या जाग्यार पावता. कामावयल्यान डायरेक्ट कामावयल्यान सुद्दां पावता. थोडे कामाक सुद्दां 15 दीस लीव घालता, वसना. थोडे गरज आसता ते वयतात. 100 मेंबर आसले जाल्यार तितूंतले 20 जाण कामाक वयता, 80 जाण त्या जाग्यार पावता. पूण तेंची बेजबाबदारी खंय जाता, ते थोडे कोण तरी फेटे मारिना काय ना, सगळ्याक पयलीं भोंवता. बाकीचे सगळे आपले कोण फ्रेंड सर्कल आहा तांकां मेळटा, थंय गजाली चालू जाता, सगळे उरता आनी हांगासर आयोजन समिती बोवाळ मारता, अरे सुरू करा सुरू करा. टायमार सुरू करीन. तेन्ना आयोजन समितीन जर पयलीं स्ट्रिक्टली जर अशें हें करीत बाबा लॉर्ड्स ह्या टायमार तुजो रोमटा मेळ जातलो, ह्या टायमार रोमटा मेळ सुरू जायना जाल्यार अमके मार्क्स जजमेंटांच्यान तुमचे कट जातले. हय, हांव ताजेरच येवपा आशिल्लो. तूं जज म्हणून आशिल्लो पळय. आतां ते समज जजमेंट क्रायटेरिया दवरलो की तूं टायम बाउंड सुरू करपा जाय, टायम बाउंड सोंपोवपा जाय आनी टायमार सुरू करपा जाय जाल्यार खुबशी शिस्तबद्धता तशी दिसना तुका? तितून रुपेश म्हाका अशें सांगन दिसता की जो टायम म्हटलो न्ही, आतां अशें धरया की टायम सेट जाता, पूण कितें जाता तो आयज आमकां पयलो की 5 तारखेक जर आमी शिगमो आतां गोंयान मार्चान जातलो म्हणटा जाल्यार आयच्यान 1 म्हयनो आहा. आतां मास्तर हांगा आमी जेन्ना इंटरव्यू स्टार्ट जावचे पयलीं तेणी विशय केल्लो तेन्ना तेणें म्हटलें की ऑलरेडी 2-2 म्हयने 1-1 म्हयने पयलीं तेंचे प्रॅक्टीस स्टार्ट जाता.
आनी जेन्ना प्रॅक्टीस स्टार्ट जाता न्ही तें एक वादनाचें सेट आसता पळय बसप हें खूब कठीण आसता तांकां खूब परिश्रम कित्याक एकटो वाजयता तेन्ना इजी तें हय. पण तूं 25-40 लोकांक जेन्ना घेवन बसयता तेन्ना तेजें तें सिंक्रोनायझेशन करप आनी तें बसप हें कठीण काम. सो तांकां तें एका म्हयन्या पयलीं स्टार्ट करचें पडटा. जर आयज आमी समज सेट करता आनी तांकां सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिता ह्या 15 मेळांक कोण दिता टुरिजम डिपार्टमेंट जे ऑर्गनायज करता की तुमचो हो टायम आसतलो कितलो 15 मिनटां ह्या 15 मिनटान तुमचें प्रदर्शन सगळें जावंक जाय म्हणजे हेतूंतल्यान तुमी येयले वाजयले आनी गेले हो जर तांकां इन्स्ट्रक्शन दिता दे कॅन फॉलो दीस एक जालो विशय. दुसरो विशय जसो तेणें मास्तरान म्हटलें तेजे कडेन हांव सहमत जाता. तो विशय म्हणजे कसो की न पावना असो विशय जावंक शकना कारण 2016 म्हाका दिसता हांव मेळान पार्टिसिपेट जावपाचो एग्जीट जालो ना तेजे पयलीं आमी म्हाका दिसता याद जाता आमकां आमी दोनी तो मडकयच्या मेळाक येतालो जरी आमचो गांव एक पण हांव तेन्ना गांवच्या मेळाक वचनासलो कारण आमी रावता मडगांव म्हणटकीर लागीं म्हणटकीर आमकां ते बोरकार लागीं. सो ह्या बोरयेच्या रोमटा मेळाच्यान आमी पार्टिसिपेट जाताले तासो वाजप ढोल वाजप हे तितूंतल्यान आमी जाताले. तेन्ना आमी पळयताले की काम असलें कॉलेज असली कितें असलें जाल्यार आमी एक 5:30-6 म्हटल्यार रेडी जाताले थंय खंय वेन्यूर. काही लोक फाटल्यान येता ते एडजस्ट जाताले पण जर डिसिप्लीन जर हेका हाडटलो न्ही टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन आयज म्हयनो पयलीं समज जितले वेन्यूर हे जातले शिगमोत्सव जातले सेलेब्रेट ते जितले स्पर्धक स्पेशली रोमटा मेळ बाकीचे कोणाक इशू जायना रोमटा मेळाचे जे इन्चार्ज आहा तांकां जर समज ते आयज हाडटा आनी सगळ्या वेन्यूचेर जो लॉट सिस्टम आहा तो एकदांच जर काडलो फुड्यान घेवन एडवान्सान हय एका रोमटा मेळाक मे बी फर्स्ट पोजिशन 3 किंवा 4 जाग्यार मेळपाक शकता हायर सायड नाल्यार ते अशें क्रॉस जातले म्हणजे कोण सेकंड येतलो कोण 3 येतलो अशें म्हणजे एखाद्या रोमटा मेळाक फर्स्ट टायम येवप म्हणजे 5:30 पावप एक किंवा 2 किंवा 3 किंवा 4 जाग्यार जावंक शकता 15तले अशें जर आमी रेशियो धरलो जाल्यार. सो त्या वेळार बेगीन येवप तांकां प्रॉब्लम अशें न्ही आनी तेंच्या भितर जाय जाल्यार मागीर ते लेटर बिटर करून एकमेकांक एडजस्ट करूंक शकता. पण तें जर स्टेप आतां घेतलें न्ही जाल्यार तें एक रेशियो हे लागता लायन अप सारकी लागता एक म्हयन्याभराची म्हणजे जे 15 दीस पळय जो शिगमोत्सव जातलो तो आनी तेंचो मायंड तयार जाता की आमकां आयज ह्या दिसाक ह्या टायमार पयलींच टायम येस आनी जो टायमार पावना न्ही तेंचे मायनस करप आनी तांकां डायरेक्ट लास्ट घालप मागीर डायरेक्ट तेंचे पॉयंट्स 5 मार्क्स सुद्दां जर मायनस केले न्ही खूब इफेक्ट एका ग्रुपाचेर पडटा कारण सगळे क्लोज आहा सगळ्यांचे हे परफॉर्मन्स बरे आहा. जजींग जेन्ना आमी लास्ट टायम केले न्ही इतले डिफरन्स अशें म्हणजे कशें म्हणून मार्क्स दिवप अशें जाता एकल्याले हे बरें एकल्याले ते बरें इतले क्लोज आसता. ओके सो हेजेर मानतले म्हणटा तुमकां रोमटा मेळवाले मानपाकूच जाय पयलींच हांव म्हाज्या पयलीं हांव धा रोमटा मेळ तुमकां हितून मान्यताय दिता. तुमी सद्या आतां मार्गदर्शन कितल्या रोमटा मेळ म्हाजे सद्या 6 आसा. सो हय हय सांग्यार सुद्दां ते भुरगे अजुनूय अशें आसा की आयकोपाक शकता म्हाजी आसा. हे सायडीच्यान म्हणटा तूं स्वरसाई म्हापसा आसा ते सुद्दां तेंचो सुद्दां मास्तर म्हाज्या वांगडा एग्री जावपाक तयार आसतलो ह्या सामकें विश्वासान सांगता. अशें 10 रोमटा मेळ हांव जबाबदारीन सांगपाक शकता की बाबा टायम लिमीट जर सरकारान घालीत चल तुमकां 15 मिनटां तुमी 15 मिनटान तुमचे परफॉर्मन्स कितें आसा तो जजीसा फुड्यान दाखोवपाचो आनी 5 मिनटां भितर तुमी एग्जीट जावपाचें. टोटल सगळीं 20 मिनटान जर कवर अप जाता हें जाता हेचे पयलीं जाल्ल्यो गजाली ह्यो हे केन्नाच घडोनाशिल्ल्यो गजाली हांव घडटल्यो अशें उलयना ह्यो फाटले दिस इज पॉसिबल आसा. ओके जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉट चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केल्या बरें येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरा घेवप मरे पळय लास्ट हें घेता कारण हातून की ह्या फावटी रोमटा मेळान आतां हो टायमिंगाचो विशय समजलो
कितें बदल जातलेशें दिसता तुका? वॉट इज युअर एक्सपेक्टेशन? आतां 1 म्हयनो आसा, लोक तयारी करपाक सुरू जाल्ले आसा. बदल जावंक शकता. तितून म्हाका अशें दिसता की वाद्य जें आहा पळय मोड, ज्या मोडीक लागून एक 20 मिनटां वता म्हणजे ते प्रेजेंटेशनाचो भाग, तो जर मातसो कमी केलो किंवा ते सगळे कन्सिडर करतना तेजो टायम फास्ट वाडयलो आनी तेंच्यांनी जर शॉर्ट केलो, जी मोड ते 20 मिनटान दाखयता ते कमी करून समज 10 मिनटान केली किंवा 15 मिनटान केली, ती एक जावंक शकता. जितले शॉर्ट जावंक शकता ती एक गजाल जाली. दुसरी तेंची मुवमेंट जो करपाचो पिरियड आसता तो जर समज तेंच्यांनी फुडें हाडलो म्हणजे बेगीन तितल्या स्टेजी कडेन हाडपाक समज मातसो हे केलो. जजीस कशें आमी अंडरस्टँड जाता. आतां लास्ट इयर समज कोणाक स्टेजी वयल्यान अनाउन्समेंट केलें की ह्या मेळान मातशें मुखार सरचें, आमी तांकां जी अडचण जातात पळय मुवमेंट करतना फुडें ती केन्ना कन्सिडर करना. वाद्य आनी मागीर तो खरें एक्च्युअल नाचप आसा तें कन्सिडर जाता. सो तें एक काम जावंक शकता. दुसरी गजाल अशी आहा की रोमटामेळ जेन्ना प्रोसेशनान फुडें वता तेन्ना हे सगळे पॉयंट्स जेन्ना कन्सिडर केले जाल्यार मार्क्स जर तांकां खंय तरी वयर सकयल जायना, हे तेंचो तो हे मायंडसेट आसता आमी जर ते करूं ना जाल्यार आमचे मार्क्स वयतले. पण जजीसांनी एक पॉयंट कन्सिडर केले जाल्यार खंयच प्रॉब्लम जायना, एक गजाल. आनी दुसरी प्रामुख्यान म्हाका अशें दिसता की जे सुचोवन कशें दिसता, आमी पळयता की रूट जे आहा न्हू सगळे शिगमोत्सवाचे ते आतां अशें आसले की आदीं लोक सगळे रस्त्यार परफॉर्म करताले, हे तशें आसलें म्हणजे प्रत्येक खंयी जरी तो बसलो रुटार त्या 800 मिटराच्या किंवा 1 किलोमिटर तांकां सगळे आपल्याक जाय ते आवडीन पळोवपाक मेळटाले, नाच पळोवपाक मेळटालो, मोडी पळोवपाक मेळटाल्यो. आतां तांकां रस्त्यार काय पळोवंक मेळना, फक्त वेन्यूर मेळटा पळोवपाक खंय ज्या जाग्यार सोंपता थंय. आतां तो सोंपता तोच वेन्यू जर कोणाचो व्हडलो ग्रावंड आसा जितूंतल्यान येयले ते वाजयले आनी लोकांक बसोन पळोवंक मेळटा, सेंट्रली अशें जर खंय आपापल्या गांवांनी किंवा सिटीनी जर मेळटा न्हू तशें ते रूट घेवचे, कारण प्रत्येक लोकांक ते सो एंड ऑफ एवरीथिंग ग्राउंडार तितून कितें जातलें, रूट शॉर्ट जातलो. लोक एकाच जाग्यार ग्राउंडार समज भरल्यात, रूट शॉर्ट जाल्या कारणान मागीर तें इजी जातलें. नाल्यार आतां कितें जाता 1-1 किलोमिटराचो रूट जाता आनी ते रुटार तशी जर जाता न्हू, जस्ट एक 200-300 मिटरान ते परफॉर्म केले, मोड घेतली, कित्याक 15 दीस करचे पडटा. तुम्ही आतां सांगतले तुमच्या रोमटामेळ ग्रुपांक की बाबा परफॉर्मन्स आमी मातशें एक हें करुया म्हणून? म्हाजें वर्सान वर्स इंस्ट्रक्शन आसता आनी म्हाजें खंयीय जर रोमटामेळाक स्पर्धेक वचत फाटल्या वर्सांनी जाल्यार म्हाजे रोमटामेळ जे पार्टिसिपेट जाता ते एक 5 आसले, आतां ह्या वर्सा 6 आसा म्हणटो एक 4 आसले जाल्यार 4रांचे 3 तरी म्हाजे 10-10.5 म्हणल्यार कवर अप जाता. एक कोणीय असो एक फाटीं फुडें उरता, पूण म्हाजें इंस्ट्रक्शनूच तशें आसा की आमी परफॉर्म करतले. आतां म्हाज्या रोमटामेळांक म्हाजें इंस्ट्रक्शन फोंड्या म्हाजे रोमटामेळ पयले 6 आसा ते 6य पयले लायनीक लागपा जाय, हें म्हाजें इंस्ट्रक्शन आसा पयलींच तांकां. कित्याक तुमच्या बरोबर रातचे 5 जायसर 6 जायसर म्हाका रावपाक पेशन्स ना, हें हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड तांकां सांगता. आनी बाकीचें कितें जाता, ही 15 मिनटां जर दिलीं स्ट्रिक्ट करीत 15 मिनटां, आयोजन समितीक सुद्दां अधिकार आसा, तो गव्हर्मेंटानूच करपाक जाय असो ना. आयोजन समितीन सुद्दां आतां जर सांगत तुमकां 15च मिनटां मेळटलीं जजीसा फुड्यान परफॉर्म करपाक, जाल्यार विशय विशय सोंपता कसो, थंयच्यान परेड जी सुरू जाता ते जजीसा फुड्यान पावपाक 700-800 मिटराचें डिस्टन्स आसता. थंयच्यान तूं थंय पावता पयलो रोमटामेळ म्हणल्यार थंय तुगेलो फोक डान्स चालू आसता. तुका एक 10-15 मिनटां आनी मेळटा, म्हणजे तुका 5 सुरू केलो जाल्यार तूं जजीसा फुड्यान एक 5:30 पावणे 6 म्हणल्यार पावता. म्हणल्यार तुजे बाकीचे सुद्दां कोण कामाक गेल्ले आसता ते रोमटामेळान जॉयन जावपाक शकता. लास्ट ते विसरूं जायना म्हणून रिजल्टा बाबतींत तूं म्हणटालो की रिजल्ट जर ऑन द स्पॉट एनावन्स जाले जाल्यार एक दुबाव आसता की बाबा फाल्यां कोणाचेर फावर बी केलो तो दुबाव उरचो ना. तो विशय कितें जाणा, आमी आतां पोरूं हांव ज्या जाग्यार रिजल्ट आमी जज आसलो किंवा आनी खंय अशें आमकां अशें आयकपाक येता की प्रत्येक जाण जे आतां म्हाका जज म्हणून कोणें पयला ते फोनार फोन करता कितें म्हणून, रिजल्ट जालो मागीर जर जावं ना आनी कितें जर एका खंयच्या एका मना प्रमाणे आपल्याक सगळ्याच पार्टिसिपंट्सांक अशें दिसता की आपूण फर्स्ट अशें म्हणून. तांकां मागीर अशें दिसता कोण तरी ऑर्गनायझरांनी तो चेंज केलो, कोणे तरी हेणें जजान आनी कितें तरी भानगड केली, हें सगळे कडेन घडटा. म्हणून पयलीं आमी जेन्ना वताले म्हणजे आमच्या वेळार हांव तेन्ना ऑन द स्पॉट जाता, सगळें जाल्या उपरांत आमी रिजल्ट आयकले, ती कितें भाजी रोस आमलेट कोण खाता ते खाले, घरा गेले, अशें हितून सूख आसतालें. आतां अशें घडना. सो ते तितूनय हे टुरिजम डिपार्टमेंटान तांकां जर एक ती लायली शिस्त ही जाल्यार तें एक जावंक शकता. टायमार तो विशय जालो आनी ती एक कॉन्ट्रोवर्सी तयार जाता ती बंद जातली. आनी दुसरें म्हाका हें सजेस्ट करता दिसता की ही जी काही गोश्टी आमी आतां हांगा चर्चा हाडल्या खरी, पूण शेवटी एक्झिक्यूट करप डिपार्टमेंटान. हितून जर खरी पावना, जर आमचे माननीय मंत्री आहा हेणी आपले डायरेक्टर किंवा कोणी अशें जे सगळे रोमटामेळाचे जी फ्रटर्निटी आहा
तांकां एक कडेन बसून किंवा आमी वांगडा बसून जर हे एक जर सेट हेका जर लायलो वेवस्थीत रित्यांनी खरें हे गोंयचे जे कल्चर जे लोकांक खरें उमेद आहा पळोवपाक तेतून एक सारको बरें डिसिजन जातलें आनी लोकांक आवडटलें जेणे करून कोणाक त्रास जावचे ना. ओके, देव बरें करूं रघुवीर आणि मास्तर विघ्नेश बाब, तुमकांय बी देव बरें करूं. सो हें डिस्कशन एकाच गजाली खातीर आशिल्लें की ह्या फावटी तरी शिगमोत्सवाची जी प्रोसेशन्स आसा ती टायमार सोंपची, कारण आमी जाणांक खुबश्या जाणांक फांतोड म्हणसर रावचें पडलें. खुबश्या जाणांनी फायनली मागीर रोमटामेळ पळयलो करून जे फ्लोट्स आसा ते पळोवपाक उरूना, कारण झेम येता कशी करून थंय वचून न्हिदचें पडटा. हे सगळें हे जावपा खातीर म्हणजे आटोक्यान येवपा खातीर आनी सगळें एका टायमार जावपा खातीर हे ज्यो शिस्तबद्धता आसा ती जावची. आनी आमची विनवणी आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक की तांणी ज्यो ज्यो सुचोवण्यो सांगल्यो त्यो इम्प्लिमेंट करपा खातीर एक बसका घेवची, कारण आजून एक म्हयनो आसा, आजुनूय तुमी ह्यो गजाली इम्प्लिमेंट करूंक शकता. तुम्ही पळयतात हब गजाली ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.